देवाचे वेळी सोरी हांव वेता खुशाल खायसून तोच म्हाका दितोल्या देवाशी विस्वास दवरून हांव वेता देवाशी विस्वास दवरून हांव वेता तुजो उस्वार मोचेर घाल तूं विस्वाशी म्हूण कळय देवाचे वेळी सोरी हांव वेता खुशालकाय संतोष म्हाका दितोल्या देवाशी विस्वास दवरून हांव वेता देवाशी विस्वास दवरून हांव वेता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं मोगळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सटपट बेदारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोगोड अपराध ह्या पासत भाग्यवंत सोदा सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सटपट बेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकूट कोर सोम्या काकूट कोर क्रिस्ता काकूट कोर क्रिस्ता काकूट कोर सोम्या काकूट कोर सोम्या काकूट कोर. प्रार्थूया. सटपट बेदार आनी भोव दयाळ बापा संत देवा साहय्यम तुज्या रोगसाक्षाक आपल्या कश्टां वळवळांचेर जैत व्हरूंक तुवें कृपा दिली. ताच्या जैताचो दीस समोरूंकताना हो उपकार आमी तुजे लागीं विस्वासान मागता. आमी दुस्मानाच्या फासांचेर आनी ताळल्यांचेर मरोपर्यंत जैतिवंत जावच्याक निरंतरी आमकां तुजो आदार दी. आमच्या सोम्यांक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकावेलें वाचप. त्या दिसांनी इस्रायेलाचे सगळे जाणटे एकठांय जाले आनी रामा गांवांत सामुएलाक मेळूंक आयले. तांणी सांगलें, तूं जाणटो जालाय आनी तुजे पूत तुज्या पावलांनी चलनान. सगळ्या राष्ट्रांक एक राजा आसा, तसोच आमचेर राजवटकी चलोवंक एक राजा दी. ही सुचोवणी सामुएलाक बरी लागली ना. तरी पूण ताणें सर्वेस्पराक प्रार्थना केलें आनी सर्वेस्परान सामुएलाक म्हळें, तुका पोरसा सांगता तितलेंय तूं आयक. तांणी तुका न्हय पूण म्हाका पाठ केल्या, कित्याक हांवें तांचेर राजवटकी
चलयलोली तांकां नाका. सर्वेस्परान कुडीक केल्लें तितलेंय सामुएलान राजा मागताले पोरचेक सांगलें. ताणें म्हळें, तांचे राजवडकी चलयतलो ताचे हक हे. तुमच्या पुतान आपल्या रोंगाड्यांचे आनी घोड्यांचे चाकरेक तो लायतलो आनी ते तांच्या रोंगाड्याक मुखार धांवतले. ओसार आनी 50 सैनिकांच्या जम्याचे फुडारी तो नेमतलो. तो तांकां आपलीं शेतां बाटां नांगरूंक आनी लुवंक लायतलो आनी झुजाचीं हातयारां तयार करूंक आनी आपले रोंगाडे चलोवंक तांकां वापरतलो. तो तुमच्या धुवांक आपल्यो सुंगोदिनी, रानपिणी आनी उंडे कारणी कोत्तलो. तुमची बोरीं तीं शेतां दाकामळे आनी सैतुनाचे भाटां तुमच्या हातांतलीं काडून आपल्या अधिकाऱ्यांक दितलो. तुमचे पिकावळीचो आनी दाकांचो दावो वांटो काडून आपल्या अधिकाऱ्यांक आनी हिजड्यांक दितलो. तुमच्या बऱ्यांतल्या बऱ्या चाकरांक आनी चाकोरणीक आनी तोणतोणीत गोरवांक आनी गाळवांक व्हरून आपल्या वावराक लायतलो. तुमच्या इनाचो दावो वांटो मागतलो आनी तुमीच ताचीं चाकरां जातल्यात. तो दीस पावतोच तुमची मागून घेतल्या त्या रासाक लागून तुमी बोबाट मारतल्यात, पूण तेन्ना सर्वेस्पर तुमचे आयकूंचो ना. सामुएलाची उतरां आयकूंक पोरसा कबूल ना जाली. ताणें म्हळें, हेरां राष्ट्रां परी आमी जावंक आमकां एक राजा जायच. आमचो राजा आमचेर राजवट चलयतलो आनी आमचो फुडारी कसो आमची झुजां झुजतलो. पोरसां सांगतालीं तितलेंय सामुएलान आयकलें आनी सर्वेस्पराक कुडीक केलें. तेन्ना सर्वेस्परान सामुएलाक म्हळें, तांची मागणी आयक आनी तांकां एक राजा दी. देवाचें उतर हें. जाबाब, तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाळ वाखाणटलें हांव. आनी एक पावट तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाळ वाखाणटलें हांव. तुजें नांव घेवन मुरगोडटा ती पोरसां बागी तुज्या मुखामळाच्या उजवाडान ती चलयतली सर्वेस्परा. दिसभर तुज्या नांवाचेर आसतलो ताचो संतोश, तुजे प्रमाणीकपणान आसतली तांचें सूख. जाबाब, तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाळ वाखाणटलें हांव. तूंच तांची वडवी, तूंच तांचें बळ, तुज्याच बळेपणान आमची सुखोत वाडत वेता. कित्याक सर्वेस्परूच आमची राखण करता, आमचो राजा इस्रायलाच्या पवित्र देवाच्या हातान. जाबाब, तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाळ वाखाणटलें हांव. Alleluia, Alleluia, सर्वेस्पराक जोय जोय. Alleluia, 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 सर्वेस्पराक जोय जोय. Alleluia. एक व्हड बाखणार आमचे मोद्दें उपसरलो, देव आमचे पोरचेक मेळूंक आयलो. एक व्हड बाखणार आमचे मोद्दें उपसरलो, देव आपले पोरचेक मेळूंक आयलो. Alleluia, Alleluia, सर्वेस्पराक जोय जोय. Alleluia, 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 सर्वेस्पराक जोय जोय. Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. मार्क परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान
थोड्या दिसांनी जेजू नव्यान काफार नांवांत आयलो तेन्ना तो गरो आसा म्हूण खबर जाली आनी इतलो लोक थंय एकटवलो की दारार भायर पर्यंत तांकां जागो नासलो. त्या लोकांक तो प्रवचन करता आसतना चोग जाण आर जालेल्या एका मनशाक उखलून ताचें सोरशें घेवन आयले. पूण लोकांक लागून त्या मनशाक ताचेशी हाडूंक जायनासलें देखून जेजू आसलो त्या जागा वयले नोळे काडून तांणी पाटो सुकतो केलो आनी आरकाराक आसलो त्या अंतुर्ना सयत देंवयलो. तांचो वावर पळोवन जेजून आरकाराक म्हळें, पुता, तुजीं पातकां भोगसली. तेन्ना थंय बसून आसलेल्या कांय धर्मशास्त्र्यांनी आपल्या मनान चिंतलें, हो अशें उलयता तें कितें? देव निंदा करता हो. एकल्याच देवाक सोडून कोणाच्यान पातकां भोगसूंक जातात? ते तांचे भितर चिंतात म्हूण आपल्या मनान रोखडेंच ओळखून जेजून तांकां अशी जाप दिली, तुमच्या मनान तुमी अशें कित्याक चिंतात? आरकाराक सांगूंक तुजीं पातकां भोगसलीं? वा उठ, तुजें आंटून घे आनी चल. हांतलें खंयचें अदीक सोंपें? पूण मनशाच्या पुताक संवसारांत पातकां भोगसूंची पदवी आसा म्हूण तुमच्या मनान रिगोवचे खातीर ताणें आरकाराक म्हळें, हांव तुका हुकूम घालतां, उठ, तुजें आंतून घे आनी तुज्या घरा वच. तो मनीस रोखडोच उठलो आनी आपलें आंतून घेवन सगळ्या उजेर थंयचो भायर सरून गेलो. सगलो लोक अजाप जालो आनी देवाक परखंडून म्हणोंक लागलो, असलें आमी केन्नाच देखलें ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. बाळ भाव भयणीनो, हेब्रेव लोकांक जाय राजा, पूण राजा केल्यार परिणाम कितें जातलो तें सामुएल सांगता तांकां. पूण तो लोक आयकूंक तयार ना. आपणाक जाय तेंच तांकां जाय. आमी जायते फावटी हे परी चलता. आमकां जाय तें आमकां जाय. कितें बरें तें आनी कितें बरें न्हय तें स्विकारूंक आमी तयार ना. आयज आमकां बरें तें सदांच विंचून काडूंक देवाचो आदार आनी कृपा आमी मागुया. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता आपणाक भोगसूंक आनी बरेंपण हाडूंक पदवी आसा म्हूण जेजू लोकांक दाखयता. पयल्याक आरकाराक पातकाचें भोगसणें दिता आनी मागीर ताका बरो कोत्ता. आयज आमी जेजूक आमचे पातकां भोगसूंक आनी आमकां बरेंपण हाडूंक पेकोवणी हाडूंक जेजू लागीं मागुया. आमेन. कण्णिक्कोग्गेवून नम्मी आयन्याव बापा, भोगपुन्ननीथाव त्यो तुका, भक्तीपणाचो फुटतो बापा, स्वीकार तूं कोरे बापा. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणानो उंडो भेटयता, प्रितुमेन दिला मनशा भावनान केला, तो सातलो जिविताचो उंडो. सासना सासना देवाक जय, सासना सासना देवाक जय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान दाखसो भेटयता, नकवालेन दिला मनशा भावनान केला, तो सातलो आत्मीक
जिवोन सासना सासनां देवाक सोय सासना सासनां देवाक सोय म्हज्या भावभयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सरपत पिदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सदवेस्पोर मानून घेवं. बापा तुज्या भुरग्यांची भेटवणी तुका मानो तिचे वरवीं आमी पवित्र सांग पावूं आनी जें आमी भक्तीन मागता तें आमकां मेळूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बाबा सरपोत बेदारा आनी सासणाच्या देवा सर्वकाली आनी सर्वताय जेसू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. देवा सहाय्यान तुज्या रोगसाक्षान जेसूचे पावलांनी चलून आनी आपलें रोगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गोभाय घेवच्या आमकां तूं घट करताय आनी अशें तांचे उस्कोतायेन क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बळ संपूर्णायेन परजोळटाय. देखून सर्गींच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोशान तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्गानी संसार बदल्यात तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय. बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून इल्लेली पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रोगो आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काळज घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काळज नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगत पातकाचे मोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरा. बाबाताचो घोट परगटुया जेसू मेलो जेसूची भोन जाला जेसू नव्यान येतलो. बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काळज तुका समर्पिता.
तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवा सद धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव म्हणींची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरचोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आंकवाद मारिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत सुसेतीच्या पोती सांगाता, भाग्यवंत दोंडुतां, भाग्यवंत देवा सहाय्यम आनी सतकाळी तुका मालवल्यान त्या सोंपल्या वखदां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरबत बेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सरगोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन दीत घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची बातकां बोगोस आनी आमकां दाळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरगोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान उतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर वाकातांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोंडुतांक मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी रासवड चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यान सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक येता. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबेंत येवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका व्यंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयसांव केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये.
जेसू बोऱ्या गवळ्या जेसू स्वादीक बोऱ्या सोर्गीतान तूं देवलोय सोदूंक म्हाका आयलोय पळय हांव ती शेळी तुका चुकोन गेल्ली तुजे थंय वर म्हाका पयसो सोडूंक सोड नाका. सरपत बेदार आनी काकुतकारा देवा तुजो मोग सगळे रुचणेकान सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत करोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयनाय. ही पिडा बसवल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेली बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. हांकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागता. हे प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्तांच्या सोमया वरवीं प्रार्थुया. सरपत बेदारा देवा ह्या तुज्या पवित्र जेवणान तूं आमकां पोसताय आनी नवी गोटाय दीत आसाय. ताचे वरवीं आमचे जिणेची चाल तुका मानता तसली जावं आनी अशें आमी कोत्ता तें सगळें तुका मानूं. हें आमी खालतेपणी मागता जेसू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सरपत बेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जेसू मनशाच्या मोगाळा त्याच तुज्या पवित्र काळजा पासून कोळ तूं आमकां मेळो सारको वळतो फळ आमच्या मागण्याचो आमी सोमेस करताय बेट तुज्या पवित्र काळजा. मोगाळ भाव बडिलो देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचे भरपूर बेसांव आमेन.